नमस्कार. RDXच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांव शिवेंद्र तारी. सुरवातेक पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. फुडल्या वर्सा सावन इफ्फीत राजकीय सिनेमा दाखोवपाक वेगळो विभाग करतले स्थापन. इफ्फीच्या आयोजनाची जबाबदारी खांद्यार आशिल्ल्यान सध्या कांयच उलयना विष्णू वाघ. आणि डेलिगेट किट दिवपाची प्रक्रिया झेंबडी आशिल्ल्यान वाजेले डेलिगेट्सांनी घालो बोवाळ. आनी आतां खबरो विस्तारान. फुडल्या वर्सा फिल्म महोत्सवाक राजकीय सिनेमा दाखोवपाक एक वेगळो विभाग स्थापन करतले अशें केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री मनीष तिवारी हांणी सांगलां. कला अकादमीत जाल्ले इंडियन पॅनोरमाचे उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. की भारतीय फिल्मों का जो ये सफर है वो सरकारों के बावजूद हुआ है. The celebration of India's soft power has been in spite and despite successive governments. ये जो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हम हर साल आयोजित करते हैं, इसमें कोई राजनीतिक सिनेमा का भी सेक्शन है या नहीं. तो उसके जवाब में मैंने ये कहा कि ये तो देखने वाले पे निर्भर करता है. हम जैसे लोगों को हर चीज में राजनीति दिखती है, पर हाँ, सोचने के ऊपर, सोचने के बाद मैं जरूर इस महोत्सव के जो आयोजक है शंकर मोहन जी, उनसे यह दरखास्त करना चाहूंगा कि अगले साल एक सेपरेट सेक्शन which is devoted to political cinema from around the world should also be instituted in IFFI, because politics is a part of the entire human existence. इफ्फी जाले उपरांत कितें तें सांगतलो. कांय वैयक्तीक कारणाक लागून आपूण इफ्फीच्या उक्तावण सुवाळ्याक हजर रावलो ना. इफ्फीच्या आयोजनाची जबाबदारी खांद्यार आशिल्ल्यान सध्या कांयच उलोवचो ना अशें विष्णू वाघान स्पश्ट केलां. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. उद्घाटन समारंभाक हांव पावलो ना. ताच्या फाटल्यान कांय एक वैयक्तीक कारण आसा, पण ताच्या बद्दल हांव आतांच कांय उलोवचो ना. मागीर हांव योग्य वेळ येतकच ताच्या संदर्भान सांगतलो. सध्या इफ्फीच्या आयोजनाची कांय जबाबदारी म्हजेर आसा, सो ती पार पडसर कांय उलोवप ना अशें हांवें थारायलां. मागीर हांव सविस्तर एक्सप्लेन करता. अशें कितें रिजन जालें की तुमी वचोंक ना? मागीर सांगता न्ही तें. सध्या पयलीं इफ्फी बरे भशेन करया, मागीर हांव सांगता. बरें. आनी दुसरो हँगरांतलो जे डेली फंक्शन जावपाक आशिल्लें तें अजून ठरलें ना मागीर? त्या कमिटीन डिसायड करपाक जाय. ती कमिटी जाय खातीर आसा ती. ताणें डिसायड केलें की मागीर प्रोग्रामाचें ठरतलें. म्हणजे तुमचें कितें तरी पर्सनल मॅटर काय? हें म्हजे कांय पर्सनल इश्यू आसले म्हणून हांव वचूं ना तें सांगलें हांवें. पण कितें आसा तें नक्की मागीर सांगतलो. नॉट नाव. इफी जावन इफ्फी जावन प्रोबेबली. डेलिगेट किट घेवपाक रांगेत उबे रावन बेजार जाल्ले डेलिगेट्सांनी गोंय मनरिजवण संस्थेच्या वाठारांत बरोच बोवाळ केलो. बॅगा दिवपाची प्रक्रिया झेंबडी आशिल्ल्यान डेलिगेट्सांनी इफ्फीच्या आयोजनाची बारा वाजयली. हें प्रकरण सामकें हाताभायर वचपाक लागिल्ल्यान निमाणे पुलीस आनी ईएससीच्या अधिकाऱ्याक मध्यस्थी घेवन प्रकरण मिटोवचें पडलें. आयोजक म्हणटा बॅगा पॅक करपाक वेळ मेळना. पणजेच्यान संजय मुन्नोलीचो रिपोर्ट. Problem at the moment, the only thing is everyone just makes a noise first of all. They are filling the bag. Their stock is not over yet. We need time to fill the bags. So when stock came? Stock came around 18, 19. Till now it was not. How do you expect us to? Yesterday we started the counter. We are filling every night here. But from 17 till now they have not filled anything. 17, no, I said 18, 19 the stock came, but everything has to come just fill, no? You want incomplete bags? I have no issues giving. I have to do double work here, taking 10 times. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्लीं, त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुंय वाडटा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996,
Littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to rupees 5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and Muzz cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. बाय अनु. तू किती पळयता केन्ना पळोवना म्हाका हे मोठे प्रॉब्लेम गॅसीचे सगळी लोकां त्रास गॅसी लागून आता गोंयकारांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन हे गॅसी प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे नाजाल्यार सगळे गोंयकार गॅसीचे पडटले. सो तुम्ही पळोवपाक विसरनाका योकार आमी गोंयकार आरडीएक्साचे. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. कोंकणी फिल्म मारियोलाचे स्क्रीनिंग गोंयच्या सायबाच्या फेस्ता दिसा सांजेच्या 3:30 वरांचेर हनुमान नाट्यगृह म्हापसा. पळयात मारियोला. डायरेक्टर जो रोज, एक्टर्स विनिशा, केविन, जो रोज, रोजारियो बकेलो आनी हेर कलाकार. तिकेटी हनुमान थिएटराचेर मेवतात. कथित तेहलकाचे संपादक तरुण तेजपाल हांणी एका चलयेचेर अतिप्रसंग केल्ल्या कथित प्रकरणाची प्राथमीक स्तराचेर चवकशी करपाचे आदेश गोंय सरकारान पुलिशेक दिल्यात. गोंयचें नांव आयिल्ल्यान ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी जातली अशें मुखेलमंत्र्यान सांगलां. गोंयांत एका हॉटेलांत आपणाचेर अतिप्रसंग जाल्ल्याचे पीडित चलयेन महिला आयोगाक सांगलां. पणजेच्यान यशवंत परबाचो रिपोर्ट. Today morning it was indicated that this happened during Think Fest, 9th and 10th of November. Obviously the location was Goa. The moment that was revealed, I have directed police to register a preliminary inquiry, conduct details
inquiry on the matter, and once the inquiry report comes, further whatever action has to be taken will be initiated. Status position as of now. If you want to ask anything, first of all, preliminary inquiry does not require any complaint from anyone. What I said is that it's a preliminary inquiry. Second, an offence, criminal offence, if it has happened in the jurisdiction of the state, we are required to investigate, irrespective of whether there is a complaint or not. Progress of the inquiry will depend on whether the complainant registers a complaint, because it's a body complaint. And if you want to call it, you can call it attempted rape, or you can call it molestation, whichever way. That depends on the seriousness of the incident. From whatever I see, there was definitely an attempt. See, there are emails sent by that girl, which is on a internet media, Twitter and Facebook, I think, and many other places. My information indicates that there is a complaint with Women Commission at Delhi, and I also have knowledge that Goa's Women's Commission is also considering suo motu pro. Nothing has come, and we don't have to. We don't have to wait for someone to tell us if a crime has taken place. Prima facie a crime has taken place. नायजेरियन ओबादो सिमोन खून प्रकरणात पोलिसांनी अटक केल्ल्या ओंकार पालयेकर, प्रयाग पालयेकर आणि प्रज्योत दाभोलकर या 3 दुबावित आरोपीक म्हापशेच्या पयले श्रेणी न्यायालयात दरेकी 14 दिसांची कैद फर्मायल्या. 31 ऑक्टोबराक हे खून प्रकरण उक्ताडार येत सावन 3 दुबावित आरोपी फरारी असले. तांकां 19 नोव्हेंबराक म्हापशा पोलिसांनी अटक केल्ली. बुधवारा तांकां न्यायालयात उबे केल्ले तेन्ना 14 दिसांची पुलीस कैद फर्मायल्या. ह्याच प्रकरणात पोलिसांनी अटक केल्ल्या दुबावित प्रवीण मांद्रेकाराक आनीक 2 दिसांची न्यायालयान कैद फर्मायल्या. ह्या प्रकरणातले आनीक 8 दुबावित आरोपी फरार आसात. दुबावितांनी ओबादोच्या खुना खातीर वापरिल्ल्या आनी लिपोवन दवरिल्ल्या हत्यारांची म्हायती पुलिसांक दिवंक ना अशी म्हायती पुलिसांकडल्यान मेळ्ळ्या. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट. युवा शक्ती सगळ्यात मोठी शक्ती आशिल्ल्यान गोयच्या भाजप कार्यकर्त्यांनी विरोधकांक प्रत्युत्तर दिवचे अशें आल्दोणेचे आमदार ग्लेन टिकलो हांणी सांगलां. आल्दोणा मतदारसंघात जाल्ले भाजपा युवा कार्यकर्त्यांच्या मेळाव्यात ते उलयताले. आल्दोणच्यान गौतम शिरोडकाराचो रिपोर्ट. My experience that especially today youth म्हणजे the strongest energy, शक्ती म्हणजे मोठी शक्ती आमचे युवा, and I witnessed it in my own constituency. Because today for me yuva is a very powerful, it's a very powerful shakti आमच्याकडे आमच्या मतदारसंघात. And second best is आमचे महिला, and of course not forgetting the other voters. So of course सांगता तुम्ही ते starting soon आणि पळयला कित्याक आफ्टर आमचे म्हाका निवडून हाडले उपरांत आनी आमचे मागीर रॅली जाले उपरांत आनी आमचे गांव अभियानांतले दॅट इज द टायम आय विटनस the strength of my yuva, of my youth was very powerful. Today, you people, I mean, so the youth are there, we have to be very, very strong-minded. I mean, positive असपाक जाय. फाटल्या सरकार कित्याक करून दवरलें, सगळें कॉपरेट करून दवरलें, कांय ना. आनी मायनींग कंप्लिटली UP आमचे सुप्रीम कोर्टात पावन ते कंप्लिटली बंद करून उडयलें. पूण तरी आमचो मनोहर बाब, आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, खंय भाशेन तो आपले फायनान्स एरियेंत करीत आसा. कित्याक आयजूच म्हाका सकाळ हांवें गेलो ऑफिसान, तेन्ना म्हणालो तुजो सरकार कितें करता, वॉट इज युअर सरकार डुईंग, म्हाका खबर आसा. बट इज आर पेइंग ऑल द टॅक्सीज, आमचे टॅक्सीज एंड दे आर टोटल फ्रस्ट्रेटेड. पूण हे मनीस कोण उलयताले, आमचे फ्रेंड ते, आमचे डॅडीचे फ्रेंड आसलो आनी आमचे एक ऑफिसान गेल्लो. म्हाका खबर आसा टोटल काँग्रेस. हांव म्हणलें बरें आसा, तुमकां कित्याक त्यो स्किमी पावोवपाक जाय. आमचे मॅनिफेस्टोन आमी कितें आमी जाहीर नामान आमचे डिक्लेअर केला, आमी ते लोकांक पळयल्लें आसा. आमी फाटल्या दिसांनी एक युवा मोर्चा म्हणून मेंबरशीप स्टार्ट केला. ताचो मेन एकूच हेतू आसा की एक गोंयान एक स्ट्रॉंग यूथ ब्रिगेड तयार करची. आतां आमचे पार्टीन नरेंद्र मोदी म्हणून कॅन्डिडेट ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लो आसा.
आनी आमच्या भाईनूय आमचे गोंयचे दोनूय कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्लेले आसा. आमी आतां इलेक्शन केन्नाय डिक्लेअर जातले. हे इलेक्शन डिक्लेअर जावच्या पयलीं आमकां एक अशी स्ट्रॉंग यूथ ब्रिगेड तयार करूंक जाय की सगळे आमचे मतदारसंघ आहा ते बूथ पुलिंग बूथ स्टेशन आसतले हाचेर आमचे यूथ काम करपाक जाय. आमचे जे मंडळ अध्यक्ष आसा आनी जायते मंडळ कमिटी आसतली हांकां चड त्रास दिवपाचो ना. यूथ ब्रिगेड अशी तयार करपाची की एका बुथार 10 यूथ म्हणटा आमी कितें म्हणटा एक बूथ पे 10 यूथ म्हणटा असो आमचो नारो आसा. आता घेऊया अनेक लहानसो व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Uncle's Kitchen, Chinese and multi-cuisine restaurant. After a 27-year service in Mumbai, now at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Goa. Also One-Up Lounge Bar, serving Indian and foreign beverages with dancing lights and DJ music. Thrown open for public from 20th November at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Panji. Uncle's Kitchen and One-Up Lounge Bar. सांबावचो ना जाल्यार कोण सांबावतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबावचो ना जाल्यार कोण सांबावतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजी आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबावचो ना जाल्यार कोण सांबावतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. विसवा उपरांत परत एकदा येवकार. फोंड्या मार्केटात भौशीक सुवातेर कोयर घालपाक मुखेलमंत्र्यान नगरपालिकेक कशी परवानगी दिली असो प्रश्न फोंडेचे आदले आमदार रवी नायक हांणी केला. मुसांचे वाडटे प्रमाण पळोवन लोकांची भलायक इबाडूंक शकता अशी भिरांतूय तांणी उक्तायल्या. फोंडेच्या निलेश नायकाचो रिपोर्ट. म्हणजे फोंड्यात आनी गोंयांत सगळे कचऱ्याचे जे प्रॉब्लेम जाले कारण त्या वेळार मुख्यमंत्र्यान सांगले की 8 दीस भितर एक प्लास्टीक पोती दिसपाची ना. मागीर ते जाले की इलेक्शन जाले सगळे जाले मागीर म्युन्सिपालिटी इलेक्शन जाली. त्या वेळार तेणी सांगलें आपण कचरो म्हणून सगळो निवळ करतले काडटले म्हणटा सगळे. पूण आयज आमकां पळयता की अशें दिसता की लोक कंठाळ्यात, लोक भिल्यात. कित्याक भिल्यात? लोक हांकां भिवना, जावं BJP जावं हेका MGक भिवना. लोक भिल्यात ते रोग जातलो आनी आमी मरूंक शकता म्हणून. रोग म्हणजे तुगेलो डेंगू. रोग म्हणजे तुगेले मागीर आनी कशे तरेचे येता वेगवेगळे तरेचे.
आनी हे मॉस्किटो आनी मूस हे पळय आसा मार्केटाक खुद्द बाजार मार्केटाक हेणी मशीन घातला म्हणजे हेजेर मुख्यमंत्र्यान लक्ष दिवपाचें म्युनिसिपालिटी मिनिस्टरान कशें परमिशन तांकां दिलें न्यू बिल्डिंगी घालपाक किंवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें तांकां हे आसा आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जो आसा तो जो आसा मुख्यमंत्र्या कडेन आसा तर मुख्यमंत्र्यान कशें घालपाक ते मार्केटान घालपाक दिलें जे पब्लीक प्लेसाचेर ते मूस वचून सगळे भाजीचेर बसता मार्केटात भाजी विकता तेजेर बसता नुस्त्याचेर सगळे तेजेर बसता आनी ते लोक सगळे तरेचे ते मूस थंय बसून ते घाण गेले ते मूस व्हरून लोक घरा ते नुस्तें भाजी नुस्तें वेगळे ते फ्रूट भाजी सगळे तरेची फळावळ जी आसा ती लोक व्हरून म्हणजे लोकांनी सिकनेस म्हणजे लोकांनी दुयेंस पडून दुयेंस जावन लोकांनी मरचे अशें म्हणून लोकांनी ते पयलीं तयार केलें कितें म्हणजे हे सरकाराचे मॅनिफेस्टो जे तुमचे हे लोकांक मारपाचें काय कितें म्हणजे फाल्यां लोक आतां रोग एक कसो जालो जाल्यार कॅरी करपी मॉस्किटो आनी तुगेले मूस पण हेका लागून तुमी काळजी घेवना तुमी दोगूय एकच लोकांक दाखयता झगडटा म्हणून आनी लोकांची दिशाभूल करता तुमी दोगूय एकच आसा आनी तो जेन्ना जेन्ना आमचो PWD मिनिस्टर सांगता आपूण हें करतलो तें करतलो घातलें हें करता तें करता पूण हें मूस करपाचें म्हणजे कोयर कचरो आसा तो कचरो कोण सारको करतलो म्युनिसिपालिटीन करपाचो किंवा तुमी सरकारान करपाचो तुमी हें पळयत ना म्हणून ताका लागून हे तुमी फाल्यां कितें तरी लोक मेले आयज सगळे कडेन आमी पळयता कोण ते जाता वेगवेगळे रोग जाता आनी रोग जावन फाल्यां जर हें जालें जबाबदार हे दोनूय पक्षाचे लोक आसतले ते घालपाचोच न्हू ते मशीन थंय घालपाचेच न्हू हे पार्किंग एरिया आनी मार्केट न्यू मार्केट आनी बाजाराची एरिया सगळे तरी लोक येता ल्हान भुरग्यांक म्हणून घासून घेवन लोक थंय येतात सगळे तरेचे थंय मार्केटांत घालपाची जागा ती संसोडक कोयर प्रकल्पाचे नवे कबलातीचो मसुदो तयार करून फॉमेंतोचे ग्रीन कंपनीचे कार्यकारी अधिकारी श्रीधर कामत आणि हेर अधिकाऱ्यांक भेटयलो अशी माहिती मडगांवची मुख्याधिकारी दिपाली नायक हांणी दिला. फातोड्डेच्या संसोडक कोयर प्रकल्पाची सुवात बदलिल्ल्यान आपली कबलात रद्द जाल्ली. ताचे खातीर कायदेशीरपणान पालिकेचे वतीन नवी कबलात फॉमेंतो ग्रीन कंपनीक करून दिल्या. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. आज आम्ही हांगा एक आमची सब कमिटीची मिटींग घेतली आणि त्या मिटींगेन आमचे फॉमेंतोचे CEO श्रीधर कामत, दत्ता नायक मेंबर आणि एमी दिनीज आणि विराज आनी हांवें एक मिटींग घेतली हांगा. त्या मिटींगेन आमी डिस्कस केलें आतां हो जे आमचे जे पॉयंट्स आशिल्ले ते आमी डिस्कस केले आणि ते डिस्कशनान आमी अशें रिजॉल्व केलें की जे पळय तांगेले ते आतां एप्लिकेशन आमी मायन्साक धाडलां परमिशनाचें ते तांकां आयिल्ले जाय ते परमिशन तांकां आयिल्ले जाय. दुसरें तांणी PDAन थोडे एमेंडमेंट्स टू देर दीस धाडल्यात चेंजीस करपाक परमिशनान कितें तरी आनी इन एडिशन टू अर्लियर परमिशन ही हॅज कॉल्ड फॉर मोर परमिशन्स ते जाय म्हणटाले ते. आणि दुसरें आमी कॅपिंग खंय पर्यंत पावलां ते पळयलें. कॅपिंगाचें आमी ऑलरेडी PWD हातून रिजॉल्व केलां की आमकां हें जाय म्हणून म्हणजे की कॅपिंगाचे आमचे जे रिवायज आमी जे 16 lakhs एडिशनल घातले ते आमी ॲड करून तांकां बील मागीर टेंडर काडपाची. For technical sanction it is already sent. Now after receiving from technical sanction this from PWD we'll send it to DMA office for administrative approval expenditure. हय हांवें तेय डिस्कस केलें. आमी ड्राफ्ट तांकां एक प्रोविजनल कॉपी एडवांस कॉपी आतां दिली तांकां आनी ते ड्राफ्टान एडेंडमान सगळें आमचें टोटल कितें आशिल्लें तितलें घातलां आनी तांकां कॉपी ती पळोवन तुमी तांचें कितें सजेशन आसा आनी इफ दे आर एग्रींग टू दीस ऑर एनी एमेंडमेंट फर्दर एडिशन ऑफ क्लॉजीस शूड बी डन ऑर एनी करेक्शन हॅज टू बी डन दे हॅव टू सजेस्ट आनी आमी सजेस्ट करतलीं आनी आमच्या इंजिनियराकय आमी तातूंत इनवॉल्व केलां आनी सांगलां. आनी दुसरें तेय तांकां तांच्या निदर्शनाक हाडून दिलें हांवें की आमी एक फ्रेश क्लॉज तातूंत घालता. आमची जी सॅनिटेशन कमिटी आसा न्ही म्युनिसिपालिटीची ती तांचे प्लांट वीथ प्रॉपर आयडेंटिफिकेशन प्लांट जाय तेन्ना आनी जाय तशी रेगुलेट करून वचून पळोवन रेगुलेट करतली आनी इन्स्पेक्शन करतली. देन ही एग्रीड. ही सेड ही न्हू. हरिद्वार उत्तराखंडात जावपी चॉकबॉल मॅचीत गोंयच्या पंगडाक यश येतलें अशें गोंय चॉकबॉल असोसिएशनाचे प्रशिक्षक धुलू शेळकर हांणी सांगलां. गोंयचो पंगड हरिद्वार वचपाक भायर सरले उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयताले. कुळेच्यान एकनाथ खेडेकाराचो रिपोर्ट. ओके आमची जी गोवा टीम आसा ती ऑलरेडी आमची
15 भुरगीं कॅम्पाक घातलेली, ती 12 फायनल सिलेक्शन जाले आणि आमचे आमदाराच्या आशिर्वादान म्हणजे गणेश गांवकर भाऊच्या आशिर्वादान आमी भरपूर म्हाका गर्ल्स 5th टायम नॅशनल विनर आसा, म्हणजे गोल्ड मेडलिस्ट आसा. हे जर मेळ्ळे जाल्यार 6वे टायम आनी बॉयज म्हणजे प्लेसीर आसा, 2nd 3rdaचेर चालूच आसा तेंची. सो तेजे आतां जे आमी 6th नॅशनल वयता आमचे ते हरिद्वार हांगा उत्तराखंड हांगा वयता आनी हांगा आमकां अशें आसा की 100% आमी जिखतले दोनी टिमी जबरदस्त, म्हणजे इतले फाटली टिमी जितले गेले तेच्या पेक्षा म्हणजे सरस आसा ही टीम अशी. आणि हे दोन्ही फाट या भुरग्यांनी दोन्ही टायम सराव घेतलेलो आसा, सकाळी सांजा कमीत कमी 3 वरां 6 वरां एवरी डे, कमीत कमी 4-5 किलोमीटर एवरी डे भुरगे धांवता, इतली तेंचे कडेन कॅपॅसिटी आसा. कमीत कमी आज 10 किलोमीटर जर धांवपाक सांगलें जाल्यार ते सुद्दां भुरगे आमचे गर्ल्स आमचे धांवूं शकता, इतली कॅपॅसिटी तेंचेर. आनी आमकां 100% आसा की आमी जिखतले, सामके म्हणजे 100% जिखतले, नो डावट. आजच्या कोंकणी खबराचित्र सोंपोवच्या पयलीं परत एकदा पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. फुडल्या वर्सा सावन इफ्फीत राजकीय सिनेमा दाखोवपाक वेगळो विभाग करतले स्थापन. इफ्फीच्या आयोजनाची जबाबदारी खांद्यार आशिल्ल्यान सध्या कांयच उलयना विष्णू वाघ. आणि डेलिगेट किट दिवपाची प्रक्रिया झेमडी आशिल्ल्यान वाजेल्ले डेलिगेट्सांनी घालो बोवाळ. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगसरूच सोंपता. तुमी पळयत रावा RDX गोवा. देव बरें करूं.